സ്വാധീകൃതമ്യാ പോവിതൃതമ്യാ വേഗിസ്തുതേവോനുയേ സ്വാധീകൃതമ്യാ ദൈവീകൃതമ്യാ മോചേതൈരാവും കുയേ സ്വാധീകൃതമ്യാ സ്വാധീകൃതമ്യാ പോവിതൃതമ്യാ വേഗിസ്തുതേവോനുയേ സ്വാധീകൃതമ്യാ ദൈവീകൃതമ്യാ മോചേതൈരാവോകുയേ ബാപ്പാൻ പാട്ടിലേര പോവിതൃതമ്യാ ജീസുൻ വാസയിലേര പോവിതൃതമ്യാ ധർമ്മദൂതാന്തരദില്ല പോവിതൃതമ്യാ പ്രവാദ്യാം പ്രേരന്തു പോവിതൃതമ്യാ സ്വാധീകൃതമ്യാ സ്വാധീകൃതമ്യാ പോവിതൃതമ്യാ വേഗിസ്തു ദേവോനുയേ സ്വാധീകൃതമ്യാ പോവിതൃതമ്യാ ഫലൈകേദാതാര പോവിതൃതമ്യാ സദാ കാളജീവച പോവിതൃതമ്യാ സ്വാധീകൃതമ്യാ പോവിതൃതമ്യാ पयस धावन आमी आयले हांव पूण जेजूक लागी रावले हांव पयशिली आमची जिनी ह्या संवसाराची पूण जेजू लागीं आयिल्ली ती जिनी कुरपेची कुरपेच्या जरी लागीं आमी येवन पावले हांव जेजू सांगता थोडो वेळ आज आमी कोसूंक आसा आनी आमच्या जिनयेंत आमी जिवाळ जावंक आसा म्हज्या उपरांत म्हणा मोगाळा जेजू तूं आमचो सोडवणदार तुजे लागी म्हजी जिणी घेवन हांव आयला तूं म्हाका वळखताय हांव तुजे लागीं आयला देखून म्हाका तुजी गुंडायेची वळख दी आणि सगळी म्हजी जिणी तुझ्या कृपेन आणि बळान भर आणि हे सम्या तुझ्या पवित आत्म्याच्या सक्तेन म्हज्या दिसपट्ट्या जिनयेंत हांवें जिवाळ आणि कृपेंत जियोंक म्हाका आधार लाभय सगळ्या म्हज्या कुटुंबाक सगळ्या म्हज्या मोग करतेल्या मनशांक हांव तुजे लागीं हाडटा तुजो आधार मागता आणि म्हाकाच तुका भेटोवन दिता आमेन आमेन बाबा बिनीनो जेजूच्या उतरा सवें आयच्या दिसाचो नियाळ आमी करया शिकोन आमी आयकया जेजूची शिकोन आमच्या जिणयेंत आमी समजल्ल्या वेळार आमचें जिवीत कितें म्हणलें आमकां त्या वेळार जेजूच तो शिकयता देखून आज जेजूचें उतार सांजुवांच्या वांजेलांतलें अध्याय 15 हांव करी दाखवल आनी म्हजो बाप दाका माली
म्हजे ते आसून फळ दिनांतलो हरी एक फांटो तो कातन घालता, पूण फळ दिता तो हरी एक फांटो चड फळ ताणें दिवच्या खातीर साबार न बेणटा. तुमी म्हजे ते एकवटून रावा तेदना हांव तुमचे ते एकवटून रावतलो. जशें एक फांटो वालितावन एक जावन वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशें म्हजे ते तुमी एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकाशनात. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा, तशें म्हजे उपादेश तुमी पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत तुमी रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे ते आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां. हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. देवाचें उतार हें. बाबा भिनीनो उबी रावया. एक गीत आमी गावनो आयची शिकवण आमी सुरू करया. मनशा कोळासो राक्षाक जेसू. कुळासो रक्षक जेसू तुका आपयता सा, तुका आपयता सा. मनशा कुळासो रक्षक जेसू तुका आपयता सा, कसकारी नसता सांबळल्यान मोतीची जीसा भोगतेल्यानो, कसकारी नसता सांबळल्यान मोतीची जीसा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपा तुमका तो आपयतसा, शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपा आमका तो आपयतसा. मनशा कुळासो रक्षक जेसू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. पातकाच्या पंता बुडोडासच्या भरवो सोसाडून रोडोड वसच्या, कंका बुडोणसच्या भरवो सोसाडून रोडोन बसच्या. विश्वास पाको रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयतसा. विश्वास पाको, विश्वास पाको रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयतसा. नातालांचे फेस्त जाले, नवें वर्सी आमी प्रारंभ करन जाले आनी एक पांच दीस नव्या वर्सांतले गेले. आनी आतां नातालांचे फेस्त कशें जालें आनी नवें वर्स कशें जालें म्हणून विचारतना आमच्या लागीं जाप वेगवेगळी. एकल्या लागीं हांवें नातालांच्या फेस्ता दिसा 25 तारखेर विचारलें फेस्त कशें जालें.
आनी तो सांजेचो वेळ ताणें सांगलें बरें जालें इगर्जेन बरो नखेत्रां आनी मस्त लायटींग आसून सोबीत दिसताली इगर्ज सोबीत दिसताली आनी इगर्ज सोबीत दिसताली आनी कॅरल्स गायले बरें जालें. मागीर हांवें आनी एक सवाल विचारलें नाताल म्हळ्यार तितलेंच गी आनी कितें तितलेंच म्हणालो तितलेंच नाताल इगर्ज बरी सोबयल्ली नखेत्रां बांदिल्लीं लायटींग सोबीत एरेंजमेंट केल्लें इतल्यार ताचें नाताल जालें. आनी एका तरणाट्या लागीं हांवें विचारलें खाली बिजी आसुल्लो स्कुटर काडून घेवन येने तेणें तमसो येप्या पेलें कशें नवें वर्स कशें जालें नवें वर्स गे बाद भारी बरें जालें आमी दोन तीन दीस मस्त काम केलें म्हाताऱ्याक हाडलो आनी राती उलपायलो आनी ताचे उपरांत हावजी हावजी केली बरें जालें नवें वर्स बरें जालें नवें वर्स जावन गेलें गे जालें आतां सदांचें म्हणालो नवें वर्स जालें आतां सदांचें. आनी एका धार्मिका लागीं विचारलें कशें जालें ह्या वर्साचें नातालांचें फेस्त नातालांचें फेस्त दोन दीस बारी गर्द बाद इगर्जी गेल्ल्याडे केक आनी थंड पिवन कोणाच्या घरा गेल्यार ही कुसवार बारीक कुशी जाली वाटयेन येतनाय आपयतात विश यू मेरी क्रिसमस विश यू मेरी क्रिसमस म्हणाली बारीक कुशी जाली. आनी आतां पयलींच्या बरीस सकळांच्या तोंडान तावनो उपरांत आयकल्लें एक हांवें आयकल्लें एक सुतार सगळें बरें जालें आतां पयलींच्या बरीस. बाबा भयणीनो आतां हांवें विचारूंक आसा क्रिसमस म्हळ्यार आनी नवें वर्स म्हळ्यार अशेंत गी म्हणून अशेंत गी एका दिसाचो आटा मागीर पयलींच्या बरीस गी म्हणून सांगणी तुमी आयकल्या एका दिसाच्या आटाक पम्मादान काडत आसलें खंय आनी उपरांत ताका भायर येवंक लज दिसताली खंय तशें आमच्या आचारान एका गणिताचें थोड्या वेळाचें जावन गेलें जाल्यार मागीर कांय ना जाल्यार तें क्रिसमस पोरणें जालें नवें वर्सी येदोळ तो पोरणें जालें म्हणटात येवन गेलें जालें आतां कांय ना आतां येणे तेनेचीं नखेत्रां काडूंक सुरू जाल्यांत गर्दनाचो गोटोय काडटात आनी कांय ना पुर्वां तावन आयतारा उपरांत नातालांचें फेस्ती ना नवें वर्सी ना. तर नातालांचें फेस्त म्हळ्यार कितें नवें वर्स म्हळ्यार कितें हे इल्लेशें आसा इल्ली समजोवणी आमकां गरज आसा जायती समजोवणी मेळ्ळ्या आमी जेजूच्या गणिता विशयांत आयकलां पूण हांवें म्हज्या मतीक आयिल्ली थोडी चिंतना एक दीस हांव चलोवन येता आसतना एका टेलिफोन कंपनीच्या वयर थंयसर बरयल्लीं उतरां रीच आवट एन्ड टच समवन. हांवें चिंतूंक पडलो रीच आवट एन्ड टच समवन तो तांचो स्लोगन फोना मुखांत्र आनी एकल्याक सेन तुवें रीच आवट जावचें ताचें तें पावचें आनी त्या मनशाक टच समवन ताका आपोडचें ताका आपोडल्या वरवीं त्या फोना मुखांत्र ताचें रेस्पोन्स तुका मेळचें आनी तें तांचें स्लोगन. आनी एका क्लिनिका लागीं डॉक्टराच्या क्लिनिका लागीं थंय बरोवन आशिल्लें ही टचस एन्ड यू आर वेल अगेन तो आपोडता आनी तूं परत्यान बरो जाताय तो आपोडता आनी तूं परत्यान बरो जाताय हीं उतरां दोन कडेन बरोवन आशिल्लीं एका डॉक्टराच्या क्लिनिका लागीं ही टचस एन्ड यू आर वेल अगेन म्हणलीं उतरां आनी एका टेलिफोन कंपनीच्या ताच्या दोऱ्या वयर थंयसर बरयल्लीं तीं उतरां रीच आवट एन्ड टच समवन भायर वसोन वसू आनी कोणाक आपोड ह्या उतरांचेर इल्लेशें चिंतून हांवें ह्या नातालांच्या ह्या नव्या वर्साच्या
या आचाराचो अर्थ समजूंक प्रयत्न केल्लो. भावा भयणीनो, एक प्रोटेस्टंट मनियारी म्हणटा, क्रिसमस म्हळ्यार देवाचे आदृश्ट स्पर्श दोळ्यांक दिसचें. समजलें म्हण चिंता. क्रिसमस म्हळ्यार आदृश्य देवाचें, दोळ्यांक दिसनातल्या देवाचें स्वरूप दोळ्यांक दिसचें. आनी तें स्वरूप मनशाच्या दोळ्यांक दिसता आसतना देव मनशाक आपडटा. दैवीक स्पर्श थंयसर येता आनी हें दैवीक स्पर्श मनशाक जिवान भरता. त्या देखून क्रिसमस म्हळ्यार मनशाक देवान जिवांत भरचें. आनी देवान मनशाक जिवांत भरचे खातीर देवानच दोळ्यांक दिसनातल्या देवान दोळ्यांक दिसच्या एका बाळकाच्या रुपार येवचें. एका मनयऱ्यान, प्रोटेस्टंट मनयऱ्यान ताणें उस्तारलेलीं उतरां. नव्या वर्सांत ह्या आदृश्ट दोळ्यांक दिसनातल्या देवान आमकां आमचें स्पर्श केलां. देखून नव्या वर्सांत आनी एकल्याची जिणी नवी करूंक आमी रीच आवट जावचें. रिचींग आवट, आमी आनी एकल्या थंय जिवाडचो. देवान आमचे थंय जिवाडच्याक तो आमच्या दिश्टीक पडलो. आनी आतां हेरां थंय जिवाडच्याक आमी हेरांक रीच आवट, ह्या हेरांच्या जळकेक आमी येता. ह्या प्रोटेस्टंट मनयऱ्यान जेजू ह्या संवसारांत जल्मल्लो, देवाची अगणीत पदवी घेवन आयिल्लो जेजू सत्यभोंत. सत्यभोंत देव देखून जीव दिवची सकत ताचे ते आसली. आनी जीव दिवची सकत मनशाक नव्यान ताणें दिली. आमी हर एकली जाणांव, देवान मनशाक रचतना आपणाच्या सरक्यासो आनी प्रतिरुपासो जावन रसुल्लो. आनी त्या देखून मनीस देवाक मोगासो, देवा समोर रावंक पावस जाल्लो. आनी देवा मुखार ताचो जिवितासो संतोश जावन आसा जय आसुल्लो. पूण देवसार मनशाच्या जिवितांत रिक्ता नाडूंक आनी देवाच्या त्या सांगातपणांतावन मनशाक भायर काडूंक. भुमी वायकुंठांत देवाच्या सांगातपणांत आसल्या मनशाक देवसार भायर काडटा. आनी देवातावन मनीस भायर गेल्लो तो देवाचें रूप ताका लिपता. देवाचें रूप ताका लिपता कित्याक ताच्या काळजांत पाताक भरता. पाताक भरताना काळोख ताचे थंय येता आनी ताची सगळी जिणी काळोखाची जाता आनी तो वचून लिपता. जर तर उत्पत्ती पुस्तक आमी उक्तें करता, देवान संवसाराची रचना जाल्या उपरांत तिसऱ्या अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळचें, देवान रचिल्लो मनीस देवा मुखार आसतना संतोशान आसुल्लो. पूण सैतानाक तोडवंक जालें ना. मनशाक देवान ताच्या सुरपायेसो जावन रचला आनी देवा मुखार आसून संतोश पावता. हें मनशाक मेळना हें म्हणून तो चिंता. आनी आदाम आनी येबेससीन तो येता आनी म्हणटा, देवान तुमकां कितें सांगलां? आनी त्या वेळार ती सांगतात, देवान आमकां सांगलां हें भुमी वायकूट सगळें तुमकां तुमच्या संतोशा खातीर आनी हांगा आसलीं सगळ फळां फुलां तुमच्या दादोसकाये खातीर. तुमी एक मात खावंक नजो, तें फळ बागींत मोदेंत आसलें तुमकां तें आडवरलां म्हणोन. आनी तक्षणा सैतान ताचो फायदो जोडूंक पळयता. देवान तशें सांगलां गी, पळय देवान तशें सांगली सूख न्ही गी. त्या देखून तुमी जर तर तें फळ खातात जाल्यार तुमी ताचे बरीत जातात म्हणल्या खातीर तुमकां तें आडयलां. देखून तुमी खाया. ताणें सांगल्यार वडना, ताका विरोध केल्यार वडना. तुमचे दोळे उक्ते जातले आनी तुमी देवा बरी जातल्यात. मनीस फटवलो आनी देवाच्या उपदेशाक विरोध केलो.
कितें आडवरलें आसलें तें सैतनाच्या दुश्वेरणाक लागून ताणें केलें आनी ताची जिणी बांदपासाची जाली. उपरांत थंयसर पवित्र पुस्तक सांगता तांकां भंय दिसलें, तीं धांवलीं. भुमींत भुमी वायकुटांत देवाचो चलोवण्याचो आवाज आयकताना संतोशान आसून केळून आसची मनशां देवाच्या चलोवण्याचो आवाज आयकतानांत तीं धांवलीं आनी रुखामळांत लिपलीं. कित्याक तीं नागडीं आसलीं म्हूण तांकां भोगलें. तांच्या कुरपेचें तें नेसान काडलें, कुरपेचें तें नेसान काडलें देखून रितेंपण तांकां भोगलें आनी तीं लिपोवन बसलीं. आनी त्या वेळार देवूसय सारता, आदांव तूं खंय आसाय? आनी त्या वेळार आमकां लज दिसली, तुजे मुखार रावूंक भंय दिसलें, आमी लिपल्या. आनी त्या वेळार देवान विचारलें, कितें हांवें आडबारलेलें तुमी केलें गी? वयी येवेन म्हाका फळ दिलें आनी येव म्हणली म्हाका सरपान नाडलें आनी आमी सांपडल्या. आनी ताच्या उपरांत मनशाची जिणी सगळीं पातकाचें वजें धांवन इल्लेलें कशें मुखार गेलें म्हणलें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी आतां क्रिस्मसाचें घडीत देवान मनशाक आपल्या सरक्यासो आपणासो जावन रसलोलो मनशान नास जावन वसोन आये म्हळ्ळ्या खातीर देवान आपणाक मनशाक विविध रितीन कळीत केलें. आपणाची सडवण मनशाक दिवच्याक आपणाक ताणें कळीत केलें आनी आपणाक ताणें उडापें केल्ल्या तितलें मात्र मनशाक देवाची जाणवाय समजणी मेळ्ळी. आनी देवाची समजणी मेळटा आसतना मनशाक परत एक बरोसो उदेलो, आपलें जिवीत परत्यान फुलतलें, परत्यान देवा मुखार येतलें म्हणोन. आनी निमाणें देवूस आयलो, मनशा मदें रावलो, मनशाचें सैमत ताणें घेतिल्लें आनी अदृश्य देव आतां सदृश्य रुपार मनशाच्या रुपार मनशाक पळोवंक मेळ्ळें घडीत. आनी ताचें स्पर्श मनशाक दिता आसतना मनशाचें जिवीत जिवान भरचें. आनी त्या देखून हो प्रोटेस्टंट मनयारी सांगता जेजूची सगळीं जिणी आमी पळोवंक जाय. जेजू जल्मल्ले एकत घडीत पळोवन तो जल्मलो, बेतलेहमांत जल्मलो म्हळ्यार आमचें क्रिस्मस आखेर जालें जाल्यार तें क्रिस्मस जिवनांतल्लें. पूण जेजूची सगळीं जिणी पळोवंक आसा. जेजू ताच्या जिणयेंत देवाचो जीव मनशाक दिवच्या खातीर ताणें कितें केलें गी म्हणोन ताणें हर एका मनशा तें नवो जीव हाडलो. आनी त्या देखून सा मातेवासो वांजेल अध्याय 8:3 आमकां सांगता ताणें कोटकारा तें कसो जीव हाडलो गे म्हणोन. सायबा तुका मोन आसल्यार तुवें म्हाका बरो करी येता, नितळ करी येता म्हळ्ळ्या वेळार जेजू ताका सांगता म्हाका मोन आसा नितळ जा, म्हाका मोन आसा नितळ जा. जेजून आपले हात विस्तारून ताका आपडलें आनी तो नितळ जालो. जेजून ताका आपडलें आनी ताक्षणान ताचें कोड गेलें. आनी ताचें कोड गेलें म्हळ्यार अर्थ जावन आसा परत्यान ताचे तें जीव आयलो. ताचो जीव गेल्लो, ताचो जीव कुसुल्लो, कोटकाराचो जीव कुसोन गेल्लो. आतां जेजून ताका आपडलें आनी ताणें निजान मागलें तुका मोन आसल्यार तुवें म्हाका नितळ करियेत. आनी जेजूची तक्षणां जाप वाचती म्हाका मोन आसा नितळ जा, म्हाका मोन आसा नितळ जा. नवो जीव थंयसर आयलो आनी पयलेंचो जीव तो परत्यान जिवान भरलो. परत्यान आमी भावा भयणीनो ह्या कोटकाराची जिणी पळया. कोटकार म्हणल्या तक्षणां समाजेंत नाका जाल्लो. आमच्या घरांनी कोणी एकले कोडाचो मनीस आसा म्हण आसल्यार आतां वखदां आसात, वखदां आसात, आतां ती पिडा विस्तारना. जाल्यारी एक कोडाचो मनीस आसा म्हळ्यार एका तराचो तासारा, कुटुंबा भितरय तशेंच कुटुंबा भायरय तशेंच चिंतात.
मनशा त्या मनशा बरोबर स्वागत ना. आनी तशें जाल्यार त्या काळार आंग सगळें कुसोवन येतले त्या मनशाक कितें कशें ताचें भोगणां आशेत. समाजेतावन भायर कुटुंबांतावन भायर खंयच्या सेलेब्रेशनां वसोंक ना आनी कोणाय संगता मेळोंक ना कोणाक आपणूंक ना. आनी त्या देखून वरें विंगड केल्लो देदेसभर जाल्लो निराशेन बुडुल्लो मनीस जावन आपणे जल्मल्ल्या गडिता शिराप घालन तांची जिणी खंय गी एका गुड्यार गी रानांत बोल्यांत गी या माट्यांत गी काबार जावची. आनी तस जाल्या परिस्थितींत आसल्या मनशान जेजू लागीं मागलें जेजून ताका नवो जीव दिलो आनी तो जिवान भरलो आनी ताच्या उपरांत तो जेजू फाटल्यान गेलो. तो जिवान भरलो जेजू तो जीव ताणें घेतलो. परत्यान आमकां वाचूंक मेळटा सा मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 14:30-34. पेले तडीक उतर तस ते गणजरेत गांवांत पावले. पेल्या तडीक जेजू उदका वयल्यान सोलोन गेल्लें गडीत आमी जाणाव. मोदनाच्या रातीर तांकां तो पांथ्याभरार आपोस्तलांक मेळटा आसतना ते भियेल्ले. उपरांत जेजून ताची वळख सांगतास आनी पेद्रूक हाता धरून वयर हाडटास जेजू उतरोन जनासरेत गांवांत गेलो. मुखार वसू. तेंच्या लोकांक जेजूची वळख धरतास. तेंच्या लोकांक जेजूची वळख धरली. जेजू विशीं तांणी आयकल्लें आनी जेजू येताना ताची वळख धरली. तो ताका वळखलो. चारी कुशींनी सांगून धाडलें. लोक आपल्या पिडेस्तांक ताचे सरसी हाडी लागलो. चारी कुशींनी सांगून धाडलें ताची वळख धरल्या तक्षणा तांणी ताच्या विशीं येरांक सांगलें आनी हेरांक सांगून तांकांय ताणें ताचे सरसी येवच्या बरी केलें आनी लोकांक तांच्या पिडेस्तांक ताचे लागीं हाडलें. आनी ताच्या आंग वस्तुराचे देगेक पुणी हात लावंक पिडेस्तांक सोडू म्हणून ताच्या लागीं उपकार माग लागलो. पिडेस्त जाल्ल्यांक ताच्या वस्तुराची देग बरी आनी आपडल्यांक आपडूंक सोड आपडल्यार बरें जातात म्हणलो एक बरवसो तांणी ताचे लागीं उसारलो. जेजूक आपडूंक आशिल्लीं आनी आपडल्या तितल्यांक बरें जाल्लें घडीत सा मातेव 14 अध्यायान सांगता. लोक आशेलो जेजूक आपडी जय म्हणून जेजूक आपडल्या वरवीं तांकां ताचे तावन सकत मेळ्ळी ताची सकत तांचे ते आयले आनी तांचे पिडेस्त बरें जाले. परत्यान आमी पवित्र पुस्तकान जायते गडितां आसात. आमी एक दोन मात घेता. लुकान बरयल्ल्या वांजेलांत अध्याय 17:19 पर्यान जेजूची गूण करची सकत भायर येवची. उपरांत जेजू तांचे सांगाता दोंगोर देवण येवन एक मैदान सुवातेर पावलो. जेजू जेरुजलेमाच्या दोंगराच्या सुवाते तावन देवन आयिल्लो. आनी ह्या गडितांत आमकां कोत्ता जेजू जेरुजलेमातावन देवन येतास एका दोंगराळ प्रदेशान थंयसर तावन दर्या किनारेक दर्याच्या वेळे लागीं आयलो. शिसांचो एक व्हड जोमो ताचे बोवारी आसलो. शिसांचो अरी एक जोमो थंयसर जमलो. ताचे सांगात आसलो म्हळ्यार ताणें खांद घेवन हाडूं ना. थंयसर जमलो तो येता म्हणलें तर आयकत आसतना लोक ताचे जसीन आयलो आनी ताची शिकोन आयकूंक आनी आपआपल्या पिडे शिडेंतलें घुंड जावंक जाय म्हण तो आशिल्लो. वाचते. ताची शिकोन आयकूंक आनी आपआपले पिडे पिडेंत पिडे शिडेंतली घुंड जावंक जाय म्हूण थंय आयलेली देवसाराचे उपाद्र भोगतली ती ते येवन बरी जातली. जेजू तावन दैवीक सक्त भायर सरन समेस्तांक गूण करताली. थरबळतराची पिडेस्तां थंयसर जमलेली आनी थोड्यांक हाडलेली तांकां हरियेकल्यांक जेजू तावन गूण करची सकत भायर सरताली आनी तांची जिणी नवी जाताली. तांकां जिवन भरतालें आनी त्या देखून बाबा भयणीनो जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लें गडीत नातालांचें गडीत
एका दिसाचे दोन दिसाचे एका हप्त्याचे संभ्रम न्ही. या प्रोटेस्टंट मनयऱ्यान सांगच्या प्रमाणे हे एक घडीत जावन आसा सगळ्या जिनयेचे. मनशाची सगळी जिनी थंयसर आटापून आसतना मनशान नवो जीव घेवचो, नव्या जिवान जियेवचे. आनी नव्या जिवान मनीस जियेत आसतना ताचे थंय विशेश तरान ताची सकत मनशाक मेळटा. आनी ही हे जावन आसा क्रिसमस आचरण. हे जावन आसा नव्या वर्सांत आमी येरांतें वांटचे. नव्या वर्सांत आमी येरांतें जिवाडचो. नंतर आमी सुरवेर सांगल्या बरी दोगा तेगांनी सांगली जापी नातालाचे फेस्त जालें. नवें वर्स चार दीस गेले. आतां पयलेच्या बरीस जिवनांतली पयलेच्या बरीस सुकोन गेल्ली बावन गेल्ली. आमी पयलेच्या बरीस न्ही, आमकां ताची वळख मेळ्ळ्या. ताची वळख धरली, एकामेकाक सांगूंक गेली आनी तांच्या पिडेस्तान सकणांक सांगात हाडूंक पावली. तांचे थंय जीव आयलो आनी ती जिवान भरली. आनी त्या देखून हर एकल्याक जेजूचो स्पर्श गरज आसा. हर एकल्याक जेजून आपोडची गरज आसा. पवित्र पुस्तकांत आमी 18व्या अध्यायांत सां लुकाच्या वांजेलांत तांची ती मनशां तांच्या भुरग्यांक घेवन आयिल्ली. जेजून तांच्या भुरग्यांक आपडी जय आनी आपोडल्या वरवीं तांकां आशिर्वाद मेळ्ळा जय म्हण ती घेवन आयिल्ली. आनी जेजूच्या आशिर्वादा वरवीं तांच्या भुरग्यांचें जिवीत जिवाळ जावन आसा जय म्हणून त्या भुरग्यांक बऱ्यांनी घेवन लोक जिवाळ जावंक आशिल्लो. आनी हें जावन आसा ह्या नव्या वर्सांत आमची जिनी वांटून घेवची तसली. ना तर आमच्या जिनयेक तें चड जिवनांतलें. जेजूची वळख आमकां कितली मेळ्ळ्या म्हणलें आमच्या ह्या जिनयेच्या गणितांत हांव समजून काडून घेवंक आसा. ना जर आमी पोकळ उतरांचें पोकळ उतरां म्हळ्यार हॅपी क्रिसमस मेरी क्रिसमस इतल्यान जालें. केक केली क्रिसमस जालें घरा गेलीं. आनी फाल्यां पोट्ट्यान पयलेच्या पणांत पयलेच्या रितीन तत्त जीव बरोवंक ना. पिडा पयलीं चित्त सकत कांय ना. उठोंकय जायना. काल इल्लीशी न्हीद कळ्ळ्या आज उठोंक उत्त जायना इतल्यान. आनी चार दीस तशेंच पाशार जाले. तें नाताल म्हणनात. नातालांचें ह्या जेसू मनशा सांगात आयिल्लें इमॅन्युएल देव आमच्या सांगाता म्हणचे देव आमकां ताच्या सक्तेंत दवरचें घडीत तें. त्या देखून नव्या सक्तेन आमचें जिवीत रुपीत करचें. हें समजल्ल्यांक मात्र त्या नातालांच्या फेस्ताचो अर्थ आनी नव्या वर्सा ह्या हो संतोस येरांत जिवाडचो तसलो म्हणलें भक्ता. ना जाल्यार नव्या वर्सी घडये भितर काबार जालें. हे दोळ थोड्यांनी सांगलें नव्या वर्स पोरणें जावन गेलें म्हणून. आनी इतले म्हयने आहात. आनी साडे 11 म्हयने आसात. 12.5 म्हयन्यांत आसात म्हण येत तांचे पोरणें जावन गेलें खंय. पूण कित्याक पोरणें जालें? नवें कांय दवरूंक ना, नवें कांय घेवंक ना, नवें कांय दिवंक ना. आमच्या जिनयेंत नातालांचें व्यस्त नवें वर्स म्हळ्यार तक्षणां एक सकणांच्या मोतीं ताचें चिंताप. त्या दिसा आमी बरें दिसा जय जलसर वसा जय नवीत मुस्तायकी. नवी मुस्तायकी गेल्ले तक्षणां नवें सांव येना. तुजी मुस्तायकी पोरणी जाली जाल्यारय त्या मुस्तायके भितर आसचो जीव तत्त न्ही. जीव बरो आसा जे जिवा भितर सारकें ना जाल्यार भायल्यान घाल्लें तें लेखाक मेळना. नवी मुस्ताय कितलीय घाल सूट घोट घालून कितलेंय भोव भितर जीव वर्सक जाल्यार बसून बसचें कोणशें तत्त. भितरलो जीव आसा जाल्यार मनशाक नवी मुस्तायकी ताच्या भितरल्या जिवाची सकत जाली जाल्यार बारी सोबाय. भितर जिवा भितर सकत आसा जे जिवा भितर सकत ना जाल्यार जीव वचकस जाल्यार मनशाक ती त्या मनशाची सकत कांय नातल्या बरी जाता. आनी मनशाच्या जिवांत सकत नातल्या वेळार परत्यान जेजू ताची सकत दिता, ताची सकत घालता. मातेवाच्या अध्यायांत मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 9:27-31 पर्यंत जेजू त्या अधिकाराच्या घरांत हांव ताच्या दुबेक बरें करूंक येता आसतना वाटेर एक स्त्री ताका मेळटा. 12 वर्सांत हांव न्हू रक्तस्रावाच्या पिडेंत कश्टाल्ली ती. 12 वर्सांत हांव न्हू रक्तस्रावाच्या पिडेंत कश्टाल्ली ती स्त्री
या संसाराच्या खंयच्याय दाक्तेरान गुण करूंक जायना म्हूण सांगिल्ली आनी पिडा गुण जायना आनी लोकां मदें म्हाका वचोंक बरें जायना सकत पावना जिवूस ना ह्या चिंतवांत आसल्याक ती जेजूक आपरूंक पळयता तें गणीत आमी वाचया अध्याय माती तो वेताना 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन कोस्टोन आसली एक स्त्री ताच्या पाटल्यान लागीं सरली आनी ताच्या आंग वस्त्राचे पोंत तिणें आपोडले फकत ताचे आंग वस्त्र हांव आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून तिणें आपणायतल्याक चिंतलें तिणें आपणायतल्या चिंतलें तिच्या भितर ती आशा उब जाली आनी तिणें ताचें आंग वस्त्र आपडल्यार पुरो तें म्हण कित्याक मुखार येवंक तिका धैर नातुरलें 12 वर्सां तावन पिडेन जाता लोकांनी सांगलां ही काली पिडेस्त ही काल्या पिडेस्त म्हण सकळी तिका नेगार करतात मुखार येवंक धैर नातलें फाटल्यान येवन कशेंपणी ताचें आंग वस्त्र आपडटलें म्हण ती चिंता आनी त्या वेळार कितें घडटा जेजू पाटींग उरलो आनी तिका पळोवन म्हणालो धैर गे धुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली धैर गे धुवे तुज्या भावार्थांत तुका बरी केली तुवें दवरली पातयेनी तुवें पातयेनी दवरली त्या देखून तुजी पिडा गेली तुका बरेंपण आयलें अशें देवाची समर्थी जेजूची समर्थ जेजू जावन आसा देवाची समर्थी देवाची समर्थी ती देवातें आसली जेजू मारिफात मनशाक जीव मेळच्या खातीर आयली आमकां सगळ्यांक जीव आमचो जीव जल्मातावन आयिल्लो जिवा पळय तो तूं जीव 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 म्हळ्यार तो जिवांत त्राण उराना त्या जिवाक एक घटाय जाय जे पवित्रात्म्याची घटाय ती देवाची सामर्थी ती देवाची सामर्थी आमच्या जिवा भितर आसतना आमच्या जिवांत त्राण आसा बोळ आसा उमेद आसा उल्लास आसा कित्याक आमकां एक शेवट दिसता आमकां एक देव आसा ताची वळख मेळटा ताचे थंय आमकां वचोंक आसा म्हूण कळटा ताचे थंय आमचें जिवीत हाडटना ताची सकत तो आमचे थंय घालता आमकां नवें करता जर तर त्या देवाची वळख आमकां मेळना त्या दाळा ताका आपणूंक आमकां कळना आनी त्या देखून भावा भिनीनो आतां एक सवाल हांवें म्हणचें नातालांचें फेस्त जालें कित जिजून तुमकां आपोडलां आमकां आपोडलां या आपणूंक ताका सोडलां ह्या आमी एकदम बिजी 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 म्हण क्रेजी जावन गेल्या आतां 16 वर्स जावचें तेन्ना खंयचें कार्य आसतना जाल्यार एकदम बिजी वय बिजी मस्त जाणां कुसवार करूंक आसुल्लो कुसवार वांटूंक आसुल्लो शॉपिंग करूंक आसुल्लें मस्तायके हाडूंक आसुल्ली नेकेत हाडूंक आसुल्लें डॅकोरेशन हाडी जें कोणें पळयचें क्रिसमस म्हणून हांगा कळाचें कितें म्हणी करीचें म्हण मस्त जाणांक रातावळ उत्तो ह्या रातावळी मदें मनशाची जिणी वय रातावळींचे हाच्या मदें जेजून तुका आपडलें या जेजून तुका आपणूंक तुवें सोडलें या ताची वळख तुवें धरली वळख धरनासतनांत क्रिसमस जालें जाल्यार हॅपी क्रिसमस कोणाक म्हळ्यार आमी जिवनांतल्यान क्रिसमस म्हळें जाल्यार तें आमच्या जिवांत जिवना म्हणून सगळ्यांक कळटा जिवनासतना म्हळें म्हणून आमचे थंय जीव आसून आमी म्हणलें येरां थंय थंय एक बरवोसो फांकयता येरां थंय बरवोसो फांकयता तांच्या मोतीचे दोळे उक्ते करता आनी त्या देखून आमकां आयकूंक मेळटा सांलुकाच्या वांजेलान मातेवाच्या वांजेलान विद्या अध्याय 20:19-24 मसर जेजून तांचे दोळे आपडले तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाताना तांकां तांची जिणी कितें म्हण कळ्ळी आज आमची जिणी जेजून आपणूंक आसा आमचे दोळे ताणें आपडी जाय दोळे आपोडचे म्हळ्यार काली संवसारी दृश्टी खातीर हे दोळे न्ही ह्या दोळ्या मारिपात भावार्थाची दिश्ट आमकां देवान दिवची आसा त्या भावार्थाची दिश्ट आमकां मेळटना आमची जिणी कितें ह्या संवसारांत म्हणलें आमकां कळटा जर तर आमची जिणी कितें म्हणलें आमकां कळटा जाल्यार आमच्या जिणयेंत आमी निज जावन संतोश भरीत कित्याक आमची जिणी ह्या संवसारांत दवरल्या ह्या संवसारांत ताचीं पाळां आसात वयी पूण ताचीं फळां सर्गींचीं पवित्रात्म्याच्या सक्तीचीं सर्गींचीं फळां हांगासर सांव पावलो म्हणटा हांगासर आमी ह्या संवसारांत आसा
पूण सर्गींचे नागरीक जावन आमी आसा. सर्गींचे नागरीक देखून दोळ्यांक दिसनातल्लें, ह्या कुडीच्या दोळ्यांक दिसनातल्लें तें बावर्ताच्या दोळ्यांनी आमकां पळोवंक मेळटा. बावर्ताच्या दोळ्यांनी आमी देवाची समर्थी, देवाची पदवी आमकां पळोवंक मेळाशें करता. आनी तीच समर्थ, तीच समर्थी जावन आसा जेजू क्रिस्त. देवाची समर्थी आमच्या सदृश दोळ्यांक दिसची तसली, देवाची स्वरूप आमच्या जिवा दोळ्यांक दिसोवन आमकां ताची वळख मेळची तसली. देखून देवाची वळख आमकां धरच्या खातीर जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लें, घडीत आमकां जिवितांत नवें करचें तसलें. भावा भयणीनो, जेजू पदवेदार म्हणलें तें गीत आमी गावया, उबी रावया आनी गीत गावया. जेजू पदवेदार आनी त्या पदवेंत आमची जिणी आमी हाडया. बर्नर्ड हॅरिंग रिडेम्पशनिस्ट मेळासो तत्वशास्त्री सांगता, जेजू मुखांत्र देवान आमकां आपोडलां आनी आमचे मुखांत्र आतां संवसाराक आपडूंक तो लायता. वो अर्था बरीत चिंतना भाव भयणीनो. बर्नर्ड हॅरिंग म्हणलो देवशास्त्री तो रिडेम्पशनिस्ट मेळासो तुमकां वळख आसा थोड्या पात्रां मध्ये. रिडेम्पशनिस्ट म्हणटा तांकां. त्या मेळासो सांगता, जेजू मुखांत्र देवान आमकां आपडलां आनी आमचे मुखांत्र येराक संवसाराक आपडीचे म्हणून देव आपयता. आनी देवान आमकां आपडलां तशें आमी येरांक आपडीचे जाल्यार सां पावलो म्हणटा, पयल्लें आमचें मोन आनी काळीज नितळ आसा जाय. मोन आनी काळीज नितळ केल्ल्या वेळार देवाच्या कुरपेची जर
थंयसर येता आनी आमच्या जिवा भितर वळटा, आमच्या शिरा शिरांनी ती मेळटा, नवो जीव येता आनी त्या दाळा मात्र ती सकत येरांक दिवंक आमी शकता. आमच्या जिवा भितर रागात आसा न्हे, आसा गे रागात, रागात आसा, तें रागात तेंता आसा की तें वळटा, रागात वळटा सगळो दीस. थंयसर एका काळजांत हांव एका कुशीक रागात भायर येता आनी एका कुशीक पाड रागात भितर येवन पडटा, फिल्टर करता, नितळ करता, परत्यान धाडटा आनी सगळो दीस त्या रागात काळजांत हांव जिवा भितर घुंवता आनी जिवा भितर जिवाचे कण नवे करता. आनी जर तर रागात वळना जाल्यार चिंत्या, एका पायाक रागात वचना जाल्यार तेंत आसलें रागात पुरा तेंत रावता, कितें जाता? पांय काळो जाता. दोन दिसां उपरांत ताचें थंय बायल्यान एक सुज आयिल्ल्या बरी दिसता, या थंयचो काळबाण येता आनी काळबाण आयल्या उपरांत त्या थंय तर तें रागात भितर कुसता, जीव मरता, मागीर तो पांय एक वजें जाता, ताका जीव ना जाता. त्या देखून जिवा भितर आसलें रागात मनशाच्या शिरां शिरांनी वळटना आनी हरियेका जीवखन थंयसर जिवाळ जाता आसतना मुणीत सुटसुडीत. आनी तशें पाताक मनशाच्या जिवितांतलें सगळें काडटना मनीस जिवान भरता. सांव पावलो म्हणटा पाताक एक विकाळ वस्त मनशाच्या जिवा भितर, मनशाचें काळीज तें मेळयता आनी विकाळ करता देखून मनशाचो जीव मरता. पूण पाताक काडची सकत आसचो जेजू एकलो मात्र पातक्यांक ताणें तांचीं पातकां धुवन काडलीं देखून ताच्या पवित्र आत्म्याची सकत थंयसर वळोंक सुरू जाली. ताच्या पवित्र आत्म्याची सकत वळोंक सुरू जाता आसतना नवो जीव येता. आनी सांग पावलो हें भोव अपुरबायेन आमकां समजोवच्या खातीर म्हणटा रोमागरां बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय सो वळ सो, परत्यान एफेसगरां बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय चार वळ बावीस, परत्यान कॉलेसेगरां बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय तीन वळ णव तो म्हणटा ओल्ड मॅन आदलो मनीस आनी नवो मनीस. आदलो मनीस पातकांत बुडुल्लो आनी पातकांत मेळुल्लो आनी पातकांत कुसुल्लो, पातकांत कुसुल्लो. पूण जेजून आपडल्या उपरांत नवो मनीस, ताची वळख धरल्या उपरांत नवी सकत मेळुल्लो, नव्या रागांत ताच्या जिवांत घुंवता देखून नव्या जिवान तो जावन आसा न्यू मॅन. आनी पयलेचो मनीस अनरिनीवड म्हळ्यार नवें करूंक जायनातलो तसोलो. हांवें एक जातलो तुमकां दिलें पांयाक त्या जर तर रागात बळना जाल्यार थंयसर काळबाण मांडटा म्हणून. आनी मागीर क्रमेन तो पांय जर तर तक्षणां वखद करना समा करना जाल्यार तो जिवाक एक वजें जावं पावता आनी अखेरेक मरता आनी त्या जीव त्या पांयांत कांय सकत ना जाता. तशें मनशाचें ओल्ड नेचर भितर पातकाचें सैम आसलें मनशाक कुसयता, मनशाचें जिवीत कुसयता, मेळयता, घाणयता आनी मनशाक ताच्या जिवितांत भरवोसो काडटा. ताका खंयचें मन कळना, देदेस्पर जाता, निराशी जाता आनी येरांकी त्या निराशेच्या गुंडयेन तो घालता. पूण केदाळा मनशाचें जिवीत रिन्यूवड नवें जाता, तेदाळ नवी सकत पवित्रात्म्याची सकत ताचे ते येता आसतना ताचे ते पवित्र आत्म्याची फळां थंयसर दिश्टी पडटात. आनी हे गलातगरां बरयल्ल्या पत्रांत अध्यायी पांच वळ एकुणीस आनी वीस थंयसर ह्या पवित्र आत्म्याच्या देण्याची सकत कितें म्हणलें आमकां सां पावलो आयकूंक दिता. वाशी आमी पवित्र आत्म्याच्या देण्याची सकत न्यू मॅन इन द स्पिरीट. गलातगरां बरयल्लें पत्र अध्यायी पांच वळ एकुणीस आनी वीस पेलासो पूण आत्म्याचें फळ हे रक्ता मसा तावन उपजातात ती कृत्यां स्वस्थ वळखूं येतात. व्याभिचार, अनिश्कळपण, पजडेपण, बोंब्या पुजा, माट, दुस्मानगाय, झगडी, मसोर राग, स्वार्थ, मानाभेद, थंड, पेलांचो पडजाळ, बेबदेपण, पानोत्सव आनी असलें सकड हाचे विशयंत हांवें तुमकां सत्राय सांगलां आनी परत्यांनी हांव तुमकां सांगतां.
असले करता ती देवाचे राज जोडशी नांत. ये पोरनो आदलो मनशाची जिणी कितें म्हण सांगता, आदलो मनीस म्हळ्यार पातकी मनीस, पातकाच्या सैमांत आसुल्लो. त्या देखून हांव भावा भयणीनो आज नवें वर्स कशें आम सांगल्यार पयलेच्या बरी तूं म्हणचें नाका, कोण म्हणनाकात पयलेच्या बरी तूं म्हणनाकात, पयलेच्या बरी ना. देवान आमकां कृपा दिल्या, ताच्या कृपेचो हात आमचेर ताणें त्या हातान ताणें आपडला, आमकां एक भविश्य दिल्या, एक आमकां अदृश्ट आसा ताणें भविश्य दिलां, आनी ताची कृपाय आमकां दिल्या, ताचो पवित्र आत्मो आमकां दिला, आनी ताच्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आमकां ताणें नवीन केल्यात, ताचो नवो जीव आनी त्या पवित्र आत्म्याची देणी आमकां मेळ्ळ्यांत, आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमी जियोंक आसा, सदान करूंक आसा. जीव सगळो आमचो ताच्या कृपेचो जाल्ल्या वेळार आमचें जिवत्व नवो, नवें वर्स येता चलता, नवो जीव सस्नाक बाळटा. त्या देखून आमी नव्या जिवान भरलेलीं जावन आसा, आनी ह्या खातीर पवी सभेची शिकोवन आमकां सांगता, पवी सभेची शिकोवन आमकां सांगता, आमी देवाच्या संबंदाची, आमी पवित्र आत्म्याच्या संबंदांत देवाच्या कृपेची. त्या देखून संवसारांत आमी आसांव, संवसार बरीत आमची जिणे न्हय, संवसार धावांटे आनी पटयता फासयता, आनी मनशाक पटकिऱ्या रितीन ताचें सर्ग कितें म्हूण सांगता, पटकिऱ्या सर्ग. आनी जर तर मनीस तांतू पडटा जाल्यार तांतूत तो मरता, पूण पवित्र आत्मो निजा देवा ते आमची जिणी कितें म्हणल्यार सांगता, आनी आमकां आमचो जीव मोलादीक म्हूण सांगता, आमचो अर्येकल्याचो जीव मोलादीक. कित्याक मोलादीक म्हळ्यार देवान आमकां ताच्या सरक्याची जावन रचल्यांत, ताच्या सरक्याची जावन आसा, देखून देवाक आमी मोगाची मोण मोलादीक, आनी मोलादीक आमी जावन आसतना आमचे ते ताची सकत आसचे, देखून ताणें आमकां ताच्या कुरपेंत बदल्यांत. सांसुवांच्या वांजेलांत अध्याय 10:10 थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा, हांव आयलां तुमकां जीव मेळच्या खातीर. वास सांजो आमचो वांजेल अध्याय 10:10. सोर येता फकत सोरूंक, सोर येता सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक, विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो, हांव आयलां जिवीत मेळाचे म्हणल्या खातीर. कसलें जिवीत? भरोन ओमतोंच्या, भरोन ओमतोंच्या मापान ते मेळाचे म्हणल्या खातीर हांव आयलां. आनी जेजूचो जनान ह्या संवसारांत आयिल्लें नाताल, नातालांचें फेस्त बरोवन ओमतोंचें जिवीत आमकां मेळच्या खातीर, जेजू आयिल्लो आमकां जिवीत दिवच्या खातीर. आनी जेजू म्हणटा सांसवांच्या वांजेलांत अध्याय 10:10 थंयसर म्हणटा, हांव आयलां दिवंक जिवीत, बरोवन ओमतोंच्या मापान तें मेळाचें म्हळ्यार, बरोवन ओमतोंचें म्हळ्यार आमकां कळटा, ताका आमच्या इंग्लिशान आमी म्हणटा हांव फूल, बरचें फूल. त्या देखून ह्या वेळार आमकां ह्या नव्या वर्सा वेळार आमकां आयकूंक मेळचें पुत्रां, जॉयफूल, लव इज फूल, पीस इन फूल, लायफ इन फूल, सकाळी फुलत. आनी तें फुलनेस ऑफ लायफ, फुलनेस ऑफ लायफ आमचें तें आमकां मेळच्या खातीर हांव आयलां. बरोवन ओमतोंच्या मापान तुमकां तें मेळाचें म्हणून हांव आयलां. त्या देखून भावा भयणीनो आमी सां पावलू सांगता, आमी ह्या संवसारांत आसतना ताची वळख आमकां मेळना जाल्यार, ताणें आमकां आपडलां जाल्यार, आनी आमी ताका आपडूंक सदान केलां जाल्यार, आमी ताच्या सांगाता ग्राफ्टेड, ग्राफ्टेड म्हळ्यार आमी ताच्या सांगाता एक जाल्लीं, ताच्या एकवटांत आसल्लीं. त्या देखून ग्राफ्टेड रोजस पळयल्यात मू, ताचीं पाळां काट खंयच्याय माटयेंत ती रिकतात, ताचीं फुलां व्हडलीं जावन फुलतात. आनी तशेंच थोड्या पटी आंबे आसा. पोर हांव निलावार गेल्लो, निलावार तें गेल्ल्या वेळार ल्हानशें जड, हे गुलोबाच्या जडाचे तेंत जायत, आनी थंयसर इतलो आतां आंबे जाल्यात, आतां आतां मिडियो जावन व्हडल्यो जाल्यात आंब्या, बरें बरन्न जाल्यात, रुखा वयर वचोंक जायना, रुखो तेंत धनेरत तेणे हेणें ताणें दिकेत दवरल्यात वयर सावन न्हीत रावंक. पूण त्या आंब्याच्या जडायेक ल्हानशें जड, पूण ताची जडाय इतलो आंबो आसा, ताचे बरोवन गेलो आंबो. आमी विचारलें काले घे ये देशेन जडार आंबे, तें ग्राफ्टेड वा तर म्हणाले, ग्राफ्टेड, ग्राफ्टेड म्हळ्यार ताचीं पोळां ताची जड पोरणें, पूण ताचें
कशें केल्लो वांटो तो दुसरो. तशें आमचें जिवीत सां पावलो म्हणटा ग्राफ्टेड वन. ग्राफ्टेड म्हळ्यार आमी संवसारांत आसा, संवसाराचें जिवीत आमचें थंय आसा, संवसारा मनशां वरी आमी दिसता, पूण आमकां सर्गींचो सर्गींची सकत मेळ्ळ्या, पवित्रत्मेची सकत आमकां दिल्या, ग्राफ्टेड देवाच्या जिविताची सकत आमचे थंय आसा, देखून ताची फळां, ताची फळां आमच्या आमकां मेळटात. आनी त्या फळांच्या बळान ह्या संवसाराक आमी उजवाड जावं पावता, संतोश जावं पावता, कित्याक देवाच्या कृपेचीं फळां आमच्या जिनयेंत झळकतात. संवसाराक तें कळना, पूण जेजूची वळख मेळिल्ल्यांक जेजू तावन मेळची ही कृपेची देणी जावन आसात. त्या देखून भावा भयणीनो आमी कितें करचें? ह्या सगळ्या वर्सा हें वर्स नवेंस आमकां जावन उरां जाय जाल्यार जेजूच्या उतराचेर मनोन आमची दोन आमी उदकान सोडी जाय. आमची दोन आमचें जिवीत आमी उदकाक देवयल्ल्या वेळार दाराबस्त आमकां मेळटा. कृपेच्या देण्यांनी आमचें जिवीत सोंपता आनी आमचें जिवीत आमकां ओजें जायना, आमचें जिवीत आमकां देणें जावं पावता. आमच्या काळजा भितर संतोश आसता, कित्याक आमचो देव आमचे थंय जियेता, आमचो देव आमचे सांगाता आसा म्हणलो संतोश आमकां मेळटना. आमी नवीनस सगळीं बाराय म्हयने आमी नवीनस जावन उरलें जाल्यार निजावन नवें वरास आमी प्रारंभ केल्लें सार्थक. ना तर सुरवेर हांवें सांगिल्लें त्या गाणी दिल्ली जवाब आतां पुरा काबार जालें. आमी पयलें चिंत पोरणेंत जाल्यां, तशें पोरणें जावचें नाका. नवें जावन हरियेका म्हयन्यांत, हरियेका दिसांत, हरियेका घडयेंत देवाच्या शक्तीची आनी आमचें जिवीत देणें जावन आसचें तसलें जावच्या खातीर आमी मागया. आनी आयची ही शिकोवन आखेर करता आसतना आमी आनी एक गीत आमी गावया. दीस उदेलो सोडवणेचो दीस उदेलो म्हणलें गीत गावन आयची ही शिकोवन आमी संपयता. हांगा Hallelujah.